मांगिलार आंब्याचें जें हें पुराण आसा तें फुडें व्हरता आसतना आनी इल्लो हुस्को हांगा परगटावपाचो आसा की हाजें बाबा प्रोपेगेशन करपाक हे बाबा आंबे आतां फुडें व्हरतलो जाल्यार ह्या आंब्याची नर्सरी करपाक जाय ताच्या खातीर तरूण जे आमचे कडेन एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट भुरगे आसा तांणी मुखार सरपाक जाय, तांणी चवकशी करपाक जाय, तांणी नवीं कलमां मांगिलार आंब्याची बांदपाक जाय, तांणी मांगिलार आंब्याचो सगळ्या तरेन अभ्यास करपाक जाय. गोवा एग्रीकल्चर कॉलेज आसा, आमचे मित्र मांगेरीश रायकर हांचेय बी संस्था आसात एग्रीकल्चर वेगवेगळ्या हाजे क्षेत्राचें ज्ञान दिवपी आसात. ह्या सगळ्या संस्थांनी हातूंत देंवपाक जाय. हांव मांगिलार हो एक उदाहरण म्हणून घेतला आंब्याचें हांगा, पूण कित्याक जाणा हो कोहिनूर आसा गोंयचो, हो सर्वश्रेश्ठ अशे तरेचो खावपाक दिसपाक सगळ्या पद्दतीन बरो असो हो आंबो आसा. हातूंत 80% आंबे तर इतले परफेक्ट आसतात की ताका ऑर्गेनोलेप्टीक म्हणजे आमी सेन्सरी इव्हॅल्युएशनचो एक स्कोर आसता जो आमी वेगवेगळ्या च्याची प्रत ठरोवपाक, कॉफीची प्रत ठरोवपाक, वायन्स जे असतात शेकड्यांनी तरेचे व्हायट वायन, रेड वायन अशे तरेचे वायन्स ताजें इव्हॅल्युएशन करता आसतना सेन्सरी इव्हॅल्युएशन आनी ताजे स्कोर तयार करचे पडटात. ते वास, रूच हे सगळ्याचेर आसता. तर त्या पद्दतीन सेन्सरी इव्हॅल्युएशन करीत सगळे आमी जर कॉम्पिटिशनान दवरून जाल्यार मांगिलार आंबो हाजो स्कोर सगळ्यान व्हड आसतलो हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना.